भाग्यवान कुर्साचे कुर्वे निवराम कामचे देवा, आमच्या दुश्मनांतले बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सौम्याच्या भडव्यांवर एक बरी खबर हाडली आणि ती पवित्र आत्म्यावर वेगर पेसली. नमान मरिये कृपेन भरले समित जे सवयासा स्त्रिया मी तर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेसो. भाग्यवंती मरिये देवाच्या माये, पापियांका विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. आबळे सौम्याचे साखर मरिये कृपेन भरले समित जे सवयासा स्त्रिया मी तर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेसो. भाग्यवंती मरिये देवाच्या माये, पापियांका विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. आणि देवाचा पूत मुनी सलो नमान मरिये कृपेन भरले समित तुझे सवयासा स्त्रिया मी तर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेसो. भाग्यवंती मरिये देवाच्या माये, पापियांका विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. भाग्यवंती देवाचे माई आम्हापासोत विनंती कर. माग्या ये सम्या भडव्यान बरी कबार मनुष्य पण घेतले आम्ही त्याच्या कष्टा आणि कसोवे जीवनपणाच्या आनंदात महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या देवा गेल्या भडव्या मुझे मौत आमेन. श्रेष्ठ भडव्या सा भाग्यवंती सुमी देव तका तू ये संदेच्या फौजेच्या कुवारा संसारा विस्तारल्या अंताच्या हडपटात देवाच्या पदवी शासनास विषय उदितांका संचेर पंकती समाधानान ते विषय घेऊन देत. सत्मंतान देवा आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाव, तुझे राज आमकां येव, तुझी कुशी जशी सरकार जाता तशीच या संसारान जाव. आमची पातकां बघस आणि आमकां ताळणेत पडूंक दिव नाका, कोण वायटांतल्यान आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमजे सुमायासा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाच्या माये, आम्हा पापियांका विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमजे सुमायासा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाच्या माये, आम्हा पापियांका विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमजे सुमायासा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाच्या माये, आम्हा पापियांका विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जशी आधी तशीच आता आणि सदा सर्वदा. आमेन. सगळ्यात म्हणा स्तुती करूया.
हालेलुया हालेलुया हालेलुया, हालेलुया हालेलुया, हालेलुया हालेलुया, हालेलुया हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया हालेलुया, हालेलुया हालेलुया मैं हालेलुया, कौन सा नहीं हालेलुया, करिया हालेलुया, कह टमण हालेलुया, स्तुति करिया हालेलुया, क्या हालेलुया, समय आज स्तुति करिया हालेलुया, क्या हालेलुया, खरादान करिया हालेलुया, बापा हालेलुया, खुदाओं हालेलुया, आराधन हालेलुया, जेसु हालेलुया, खुदाओं आराधन इत्र हालेलुया, हालेलुया, आराधन हालेलुया, हालेलुया, खरा खुदाओं आराधन हालेलुया, हालेलुया, सगळींच्या हालेलुया, वस्वाडाक हालेलुया, जाओं आराधन हालेलुया, बुद्धिनाडाक हालेलुया, जाओं हालेलुया, आराधन हालेलुया, हालेलुया, Hallelujah, हालेलुया, hallelujah, हालेलुया, hallelujah, हालेलुया, hallelujah, हालेलुया, hallelujah, hallelujah, हालेलुया, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Yes, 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 hallelujah, yes, yes, hallelujah, yes, hallelujah, yes, hallelujah. yes, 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 Continue yes, स्तुति yes, करिए, yes, yes. continue Yes, स्तुति yes, करिए, yes, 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 continue yes, yes, स्तुति yes, करिए. yes, yes. Shiara la Yes, bara di yes, yes, bara yes, di yes, bara di yes, bara di yes, bara yes, di bara di yes, bara di yes, bara yes, di yes, bara yes, di yes, bara di yes, bara yes, hallelujah yes, hallelujah yes, hallelujah yes, hallelujah yes, hallelujah yes, hallelujah yes, yes, yes. hallelujah hallelujah Yes, yes, hallelujah yes, yes, hallelujah yes, yes, hallelujah yes, yes, hallelujah yes, hallelujah yes, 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 hallelujah yes, yes. hallelujah Yes, yes, hallelujah yes, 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 hallelujah yes, yes, hallelujah yes, yes. hallelujah hallelujah Yes, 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 hallelujah yes, yes, yes. hallelujah Yes, yes, hallelujah yes, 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 hallelujah yes, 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 yes. Hallelujah, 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 hallelujah. hallelujah, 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 hallelujah. Pour out your spirit, pour out Pour your out your spirit, spirit, pour out your pour out your spirit on spirit on us. us. Jesus, pour Jesus, out your pour out your spirit, spirit, pour pour out your out your spirit, spirit, pour out your pour out your spirit on spirit on us. us. धर तुझ्या आत्म्यात, धर तुझ्या तुझ्या आत्म्यात, आत्म्या, धर तुझ्या तुझ्या आत्म्यात आत्म्या आमचे. आमचे. जिजू धर येशू तुझ्या धर तुझ्या आत्म्यात, आत्म्या, धर धर तुझ्या तुझ्या आत्म्यात, आत्म्या, धर तुझ्या धर तुझ्या आत्म्यात आत्म्या आमचे. आमचे. Hallelujah, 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 hallelujah. hallelujah, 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 hallelujah. hallelujah, hallelujah, Hallelujah. Hallelujah. hallelujah, Hallelujah. hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Jesus, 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 Jesus. Jesus, Somebody sakat wala ta sa Diyo na hula mara. Jesus, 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 Jesus. Jesus, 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 Jesus. Shiara la bara bara de bara तळ हाताचेर कोणाक दुख आसा लेफ्ट हाताच्या तळ हाताचेर कोणाक दुख आसा एक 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 मध्य एक सायडीन तुका एक शिर एक कातरल्या परी तुका ते एक एक्सपिरियन्स ते आसा थंयसर दूख आसा तुका जेसू तुका स्पर्श करना आसा जेसू तुका स्पर्श करना आसा ते दुख जेसू काढते आसा हालेलुया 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 हालेलुया
हालेलुया हालेलुया हालेलुया जेजूच्या हजरपण आमच्या मध्ये असा मग घट्ट तळ्यावर स्तुती करूया सोम्याच्या हजरपणा घट्ट तळ्यावर स्तुती करूया जेजू असा म्हणून कळलेस भरती मी ओगत राहू ना भरती बाबा कळले आता यो अवकाश आता आमका यो अवकाश जेजू आमच्या मध्ये असा जेजू आमच्या मध्ये असा घट्ट तळ्यावर स्तुती करूया घट्ट तळ्यावर स्तुती करूया घट्ट तळ्यात कितले जण माईक कितल्यानं युट्यूबचेर आसात मगाच्यान जेजू तू असल्या गजगर आसा जेजू तुझ्या लागी येते असा तू हे जड आसा जेजू तुझ्या लागी आसा जेजू तुझ्या लागी आसा तुझ्या काळजाक संतोष दिवंक जेजू आसा आज जाऊन पुरो या सकाळच्या वेळा तुझे मुखामळ बावरल्या मुखामळान तू घोटलाय आज जेजू तुका संतोष दिवंक येते असा समाधान दिवंक येते असा जॉन 7 आज समाधान सो दातार तो पाणी दिवचे समाधान तुका या संसाराचे खंचीस सकत खंचीस दौलत खंचीस जनवय खंचीस पदवी खंचीस अधिकार खंचीस वस्त खंचीस जांपरो खंचीस बुक खंचीस जांपरो या संसाराचे खंचीस जेवण जांपरो खंचीस पार्टी जांपरो खंचीस धम्मल जांपरो दिवंक सकना जेजू म्हणता हांव तुका ते समाधान दिता तशें उत्तर दिता समाधान देवाचे उत्तर दिता समाधान हालेलुया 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 लग्नाच्या धडकाच्या कोणाक दुःख असले आता कंप्लीटली गोड झाल्या हालेलुया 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 या शियाला बरादी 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 हालेलुया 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 जेजू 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 स्तुति करिया कंटिन्यू स्तुति करिया हालेलुया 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 जेजू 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 हालेलुया हालेलुया देव सदैव कत्म वळण येते असा वळण येते असा हालेलुया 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 जेजू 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 तुझ्या जीवितांतली कोडू चिंतना पवित्र आत्म्याक या घडी दी पवित्र आत्मा ते सगळी कोड उडास आज तू खांड कशे येता तुझ्या काळजात संतोष भरोंक कशे येता संतोष भरोंक कशे येता तुझ्या काळजात असले ती खोड उडास खोड चिंतना पयलेची कोणे तुका दुखयले कोणे तुका जावं बरो धोको दिलो आज ते काळजान घेऊन भवन आसाय आज जेजू तुका विसरते म्हाका तू दी म्हणून विसरता दी जेजूक दी पवित्र आत्मो आज तुका आधार दिता कृपा दिता पवित्र आत्मा तुका कृपा दिता पवित्र आत्मा तुका कृपा दिता त्या खोड उडासतन भायर पवित्र आत्मा तुका कृपा दिता या घडी जेजूचे आमले रगत सगळे खोड उडास या घडी काढून उडयता जेजू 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 शियाराला बरा बरा दिबरा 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 हालेलुया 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 थैंक यू जीसस हालेलुया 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 जेजू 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 रिया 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 थैंक यू जीसस शिराला बरा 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 हालेलुया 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 जेजू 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 रिया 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 Thank you, Jesus. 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 Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ria, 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 ria. Hallelujah, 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 hallelujah.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Ria, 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 ria. Jesus, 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 Hallelujah. Jesus, Hallelujah. Jesus, Jesus, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Ria, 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 ria. Ria, ria, ria. Hallelujah. Thank you, thank you, thank you, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. इकडे बोर आमच्या दोळ्यामध्ये दंबिया. दोन्ही हात आमच्या काळजाचे बोलया. Philippians 4:13. Philippians 4:4. Philippians 4:4. सौम्यातही सदांच तुम्ही संतोष पावा. परत्यान हांव सांगता संतोष पावा. सौम्यातही तुम्ही संतोष पावा. ही सौम्या जेजूची आशा. सौम्यातही तुम्ही संतोष पावा ही त्याची आशा. आज या सकाळींच्या वेळा आम्ही उठताना जांग पुरो बेजारान उठल्या जांग पुरो कधी उठल्या जांग पुरो. आज देवाचे उतर म्हणता ताचे थंय तुवें संतोष पावोंक जाय. जेजू थंय तुवें संतोष पावोंक जाय. जेजू थंय संतोष पाव. सौम्या थंय संतोष पाव. संतोष संतोष सौम्या थंय. 1 John 4:4 कित्याक संतोष पावो जाय. आज देवाचे उतर म्हणता तुझे भितर आसा तो तसो आत्मो. तो भयल्यान तुझ्या मोतीक बेजाराय हाडटा. तुझे मुखामळ भवयता. तुका खंतीक घालता. तुका आखांता घालता. त्या सगळ्या खोट्या सत्तेच्या की तुझ्या भितर आसा तो देवाचो आत्मो सक्तेवन जावन आसा. सक्तेवन जावन आसा. जर तू त्या आत्म्याचेर भवाड दवरताय. जर तू सांगताय हांव भियेना मुजे भितर देवाचो बळवंत आत्मो आसा. देवाचो बळवंत आत्मो आसा. आज आखांताक हांव भियेना. आज खाऊ जेणेक हांव भियेना. सलवणेक हांव भियेना. आज मुज्या सांगता मुजे थंय मुज्या काळजान देवाचो आत्मो आसा. देवाचो आत्मो मुजे थंयची येता. त्या देखून हांवें सदांच खुशाली जावंक जाय. खुशाली जावंक जाय. कित्याक तुवें भियोंची गरज ना. तुजे सांगता देवाचो आत्मो. देवाचो आत्मो तुजे थंय आसा. जेरमाया 31:9 दुखां गळोवन ती भायर सरतली. बुजवण दिवन हांव तांकां परतून हाडटलो. आज तूं दुखां गळोवन आसाय. आज तूं खंतीन आसाय. आज ह्या सकाळीच्या वेळा तुझी बेजाराई सांगूंक कोणीच ना. जेजू सांगता आज बुजवण दिवन हांव तांकां परतून हाडटलो. बुजवण दिवन हांव तांकां परतून हाडटलो. परतून हाडटलो. आज बुजवण दिवचो बुजवणदार जेजू तुज्या सांगता आसा न्ही गे. Psalm 126:5 दुखां गळोवन ओमतात ती कित्याक गांवन लुवतली. दुखां गळोवन ओमतात ती गितां गावन लुवतली. गितां गावन लुवतली. कित्याक आज तुजे थंय आसा तो देवाचो आत्मो. तुजे थंय आसा तो देवाचो आत्मो.
तुका ती घटाय दिता, ती कृपा दिता, ती कृपा दिता. मॅथ्यू 5:4 रुदान करतात ती कितली भागी. देवच तांकां बुजयतलो, देवच तांकां बुजयतलो. आज तू रडून आसाय, रडू नाका बाय. येसू म्हणटा, हांव तुका बुजयता, हांव तुका बुजयता, हांव तुका बुजयता. पळय, तुजें नांव म्हज्या तळाताचेर बरोवन घाला पळय गी. ते कांतेला पळय गी. रेबेक्का, पळय, तुजें नांव म्हज्या तळाताचेर कांतेला. जसिंता, पळय, तुजें नांव म्हज्या तळाताचेर कांतेला. अल्फ्रेडो, पळय, तुजें नांव म्हज्या तळाताचेर कांतेला. वय, तुज्या विशयान सगळें म्हाका कळीत आसा. कित्याक तुज्या मुखावळ कंतीन बुडला? जें कितें तूं मागताय, तो देव तुका फोव करूं दी. येली म्हणालो. त्या सुम्याच्या मुखार दुखा वेळो रडून आसाय. सुमी तुका बुजयता, सुमी तुका बुजयता. आज तुजेर आयिल्ले ते वजन, तुजे रेस्पॉन्सिबिलिटी चड जाला म्हण तुका भोगता. स्ट्रेस लेवल चड जाला. जावं पुरो जे कितें तूं आतां करते आसाय, इतल्या वर्सांनी तुवें करूं नाय, तू करनासाय. भियेनाका. तुजो भार तो वयता न्ही गी. तुजो भार तो वयता न्ही गी. थँक यू जीसस. थँक यू जीसस. Kanchisu. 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 Thank you, Jesus. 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 सांगता म्हणून हे उतर 3 पटी क्लेम करताना आज या ब्रेसराच्या दिसा, या सकाळींच्या वेळा त्या सोम्याच्या हजरपणात आसाय. सतत जाल्यार दिंबेर पडया. या थोडो वेळ त्या सोम्याच्या हजरपणात दिंबेर पडया. आज दिंबेर पडोन आमचे जिवीत समर्पण दिव्या या ब्रेसराच्या दिसा. हे जिवीत ताणेंच दिल्लें. ताच्या एका उतरान आमचें रसन जाल्लें. ताचें एक उतर आमचें सगळें जिवीत बदलूंक शकता. ताचें उतर आमकां वाट दाखयता. साम 119, 105. तुजें उतर म्हज्या पावलांक दिवो, उजवाड म्हज्या वाटेचो. म्हज्या वाटेक उजवाड सोमेत ताचें उतर. तुज्या वाटेक उजवाड सोमेत ताचें उतर. तुका वाट कळना. सगळे काळोखांत असल्या परी वखता तुज्या वाटेक उजवाड ताचें उतर, ताचें उतर. देवाचें उतर तुज्या वाटेक उजवाड. आज तें उतर तू घे. आज तुका तें उतर मुखार सून येता. भियेनाका. तुज्या विरोध आयिल्ल्या खंयच्याच वायटा विरोध भियोचे नाका. येतात, आकांत येतात. थोडे फावटी थोडे न्यूज आयकतना एक फावटी काळीज खलखलता. घट्ट राव. तुजे सांगाता जेजू आसा न्ही गे. सांगाता म्हणून उतर 3 फावटी क्लेम करया. आयजाया 58:11.
सर्वेस्पर तुमका सदांच वाढ दाखयतलो, सुखे करडे वहीन तुमका दादोशी करतलो आणि तुमचे कुडी घटाय दितलो. तुमचे भाग्यासारखे जातला, केदी सुकनसनातसले जलेसारखे. Isaiah 58:11 सर्वेस्पर तुमका सदांच वाढ दाखयतलो, सुखे करडे वहीन तुमका दादोशी करतलो आणि तुमचे कुडी घटाय दितलो. एक शिंतोले भाग्यासारखे जातला, ते सुकनसनातसले जलेसारखे. Isaiah 58:11 सर्वेस्पर तुमका सदांच वाढ दाखयतलो, सुखे करडे वहीन तुमका दादोशी करतलो आणि तुमचे कुडी घटाय दितलो. शिंतोले भाग्यासारखे जातला, असनातसले जलेसारखे. नमान मरिये कृपेन भरले सुमध्य स्वयंचा स्त्रिया मित्र तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशचे फळ जेजो. Pagel mere dachi mai papya kati mati pura tanam chamana choda amen. आज विशेष राष्ट्रम्याच्या तान समर्पण देऊन माग्या. इतल्या जणांचे कोर्टाचे केस, जागाचे समस्ये, विजाचे समस्ये, कोण कष्ट येते असतात, दग देते असतात, नाव पाड करते असतात, जाऊन पुरो विंगड टायपाची केस गेल्या, जाऊन पुरो पासपोर्ट जप्त करून दवरला, जाऊन पुरो जाग्याचे कॉन्फ्लिक्ट सोडून असा सुमेचे तान भेटून दिव्या. त्या सुम्याच्या हातान भेटून दिव्या माग्या. सुम्याच्या हातान समर्पण देऊन माग्या. सुम्याच्या हातान समर्पण देऊन माग्या. सुम्या या कांतातले बाहेर काढ, या समस्यांतले बाहेर काढ, या समस्यांतले बाहेर काढ. आज हे आकांत आमचेर आयिल्ले ते आमचे जैत उरता आमचे नाका, भिवचे नाका, भिटरवे. जोब 3:25 जे हांव भियेता ते म्हाका घडटा, जे म्हाका आकांतान भरता ते मुजेर येता. जे हांव भियेता ते म्हाका घडता. त्या देखून हांव भियेवचे न्ही. हांवें धैर्यान रावो जाय. आज सुम्याच्या हातान आमच्या जिवितांतल्या हर एक काकांत समर्पण देऊन सांगता म्हणून उत्तर 3 पटी क्लेम करूया. जेरेमाया 1:19 ते सगळे तुझ्या विरोध सुचले, पण कधी तुझे जैत वचना, का निवार हांव तुझे सुवासा लयता तो सर्वेस्पर. जेरेमाया 1:19 सगळे तुझे विरोध सुचले, कधी तुझे जैत वचना, तुका निवार हांव तुझे सुवासा लयता तो सर्वेस्पर. जेरेमाया 1:19 सगळे तुझे विरोध सुचले, पण कधी तुझे जैत वचना, तुका निवार हांव तुझे सुवासा. But they shall not prevail you. नमान मरिये कृपेन भरले सुमध्य सुवासा स्त्रिया मित्र तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजो. Pagel mere dachi mai papya kati mati tanam chamana choda amen. माग्या कितल्या कामाच्या समस्या, विजाच्या समस्या, फायनान्शियल प्रॉब्लेम असतात, हर एकला समाजात समर्पण देऊया. लोन वाढवून असा, लोनाचे केस वाढवून असतात, लोन भरूंक जाते ना, ऋण सटते असा, काम काही सुधल्यार मिळतात ना, सगळे सुम्याच्या समर्पण देऊया. विजा समारपटी अप्लाय केले, रिजेक्ट जाते असा, आज कन्फ्युजन रसाय, काही वेचे या एजंटाक पैसे दिवचे की नका गी, या एजंटा थ्रू मुखार वेचे, खंयच्या एजंटा थ्रू मुखार वेचे, काही वेचे, लक्समबर्ग वेचेंगी, आयर्लंड वेचेंगी, UK वेचेंगी, जर्मनी वेचेंगी, काही वेचे कळीत ना, कन्फ्युजन. Isaiah 11:2 आज क्लेम कर कंटिन्यू. सरस्परसो आत्म ताचेर येवन रावतलो, जाणवायेचो आणि समजण्याचो आत्म, बुद्धीचो आणि पदवेचो आत्म, सर्वेस्वराच्या शाणेपणाचो आणि भिरांतेचो आत्म, तो आत्म देवाचो दैविक आत्म आज तुका सोलन वादी. Isaiah 30:21 देवाचे उतर म्हणता, तुका वाट कळनातल्या वेळार
खंयच्या वाटेन वचचे म्हणून तुका डायरेक्शन कळनातल्या वेळार तुका तो पवित्रात्म सांगतलो, अरे ही सारखी वाट, या वाटेन वच, या वाटेन वच, या वाटेन गेल्यार तू शेवटाक पावताय. आज सोम्याच्या समर्पण दिवया. सांगाता म्हणून येवतं 3 पटी क्लेम करूया. जॉब 42:2 तू सगळे करू शकताय आणि तुका काहीच असाध्य नाही म्हणून हांव जाणा. जॉब 42:2 तू सगळे करू शकताय आणि तुका काहीच असाध्य नाही म्हणून हांव जाणा. 42:2 तू सगळे करू शकताय आणि तुका काहीच असाध्य नाही म्हणून हांव जाणा. नमांमध्ये कृपेन भरले समुद्र सुवाय असा. स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू दोन्ही हातांच्या वैर बऱ्या हर एका पिढ्याचा समयाच्या समर्पण देऊया. आमच्या मध्येच कितले विंगड पिढे असतात. हर एकल्या समयाच्या समर्पण देऊया. कितल्या पिढे असतात आमच्या लई मागो सांगला हॉस्पिटल सिरियस असतात, सर्जरी असा, आज कंचे रिपोर्ट येऊन असा, आज जोंग प्रो क्रिटिकल सर्जरी असं जोंग प्रो आज समयाच्या भेटून देऊया. कोणाचे बायोप्सी रिपोर्ट वेट करण्यासाठी जोंग प्रो कुठे काही सर लम्स उद्या नाहीला आजच कळले. आज ते मूव जातात ना, काही सर गांठ असा मूव जातात ना, आज खोल नाहीले जोंग प्रो इंटेस्टाईन किती समस्या असा, लिव्हरचे समस्या असा, गाल ब्लॅडर स्टोन झाला, पीसीओडी समस्या, आज समयाच्या समर्पण देऊया. हर एका पिढे असतात समयाच्या समर्पण देऊया. सौम्याचे उत्तर जीवे आणि क्रियात्मक ते उत्तर साम 107:20 आणि दडल्या वेळार त्या उत्तरान भलायकी मेळ्ळी. कित्याक ताणे ताचे उत्तर दडले. आमची सांगता म्हणून उत्तर क्लेम करताना एका पिढ्याच्या जिवितान त्यांची पिढा गुण जाऊ दे. याला कितले नसतात मानसिक पडेल कसं नसत. जोंग प्रो स्ट्रेसानिंती, जोंग प्रो बीपी सडन असा, जोंग प्रो शुगर सडन असा, किती करचे कळीत ना, वीक जाते येते असा, कुडीत बोलना झालाय. आज देवाचे उत्तर तुझ्या कुडीक भलायकी देऊन दे. देवाचे उत्तर तुझ्या कुडीक घटाय देऊन दे. सांगता म्हणून 3 पटी क्लेम करूया. साम 41:3 तो पिढ्यांकडून आधार दिता, ताचे पिढ्यांतलो काढून तू ताका भलायकी दिताय. साम 41:3 पिढ्यांकडून आधार दिता, ताचे पिढ्यांतलो काढून तू ताका भलायकी दिताय. साम 41:3 पिढ्यांकडून ताका आधार दिता, पिढ्यांतलो काढून तू ताका भलायकी दिताय. नमान कृपेन भरले समुद्र सुवाय असा. स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू या आकड्याच्या कणांत समर्पण देऊया. विशेष सरान या आकड्याच्या कणांत समर्पण देऊन मग या विशेष सरान समस्या समर्पण देऊन मग या आकड्याच्या कणांत विशेष सरान आमच्या भुरग्यांक तांचे शिकप समस्या भेटून दिवया. मग या तांचे समयाचे आशीर्वाद देवन येवचे पासून तांचे हर एक कसकत काय उणे पण समयाच्या समर्पण दिवया. हर एक एडिक्शन समयाच्या समर्पण दिवया. मग या कितल्या जण आमच्या मागोक सांगला विंगड गरजांपासून काजरी जिविता समस्या भुरग्यांच्या देण्यापासून मग कोणा साथ एकल्या समयाच्या समर्पण दिवया. कितल्या जण आमच्या मागण्याची या घडी गरज असा तांकां समयाच्या थान भेटून दिवया. समयाची काकूळ तांची देवानी येवदी. कालच्या दिसा एका बहिणीन फोन करून म्हाका विचारलें, मग्न जाल्ल्या तक्षण फोन करून विचारलें, तुवें
झूमचेर आशिल्ल्याचें नांव वाचून सांगलें. युट्यूबाचेर आमी इतले जाणां आसा, आमचें नांव वाचून सांगूना आमना. युट्यूबाचेर आनी झूम आसल्यार कितले जाणांची नांवां म्हाका मुखार दिसतात, सगळ्यांची वाचता. कोण युट्यूबाचेर कोण थंयसर पिटिशनां घालतात, तांचें नांव आमकां दिसता, वाचूंक जाता. कोण थंय पिटिशनां घालनात, तांचें नांव आमकां कळना. पूण आमी वाचून सांगिनातल्यार ह्या सुम्याक कळीत आसा. सुम्याक कळीत आसा. सुम्याक कळीत आसा. तुमचें हर एकल्याचें नांव सुम्याक कळीत आसा. हांव वाचिनातल्यार देवाचें उतर म्हणटा, आयजाया 49:1 दुसरो भाग. हांव जल्मोवच्या आदी सर्वेस्परान म्हाका आपयलो. म्हज्या आवयच्या गर्भांत म्हाका म्हज्या नांवान ताणें उलो केलो. जल्मोवच्या आदी देवाक तुजें नांव कळीत आसा. तूं ह्या घडये दिंबेर पडून आसाय, तूं ह्या घडये मॉर्निंग मनाचे मागणे आयकोन आसाय, सुम्याक कळीत आसा. जेरमाया 1:5 आवयच्या कुसव्यान तुका रचच्या आदी म्हाका तुजी वळख आसली. तूं जल्मोवच्या आदी हांवें तुका पवित्र केलो. राष्ट्रांक प्रावादिकोसो हांवें तुका विसरून काडलो. आयजाया 49:16 पळय, हांवें तुजें नांव म्हज्या हाताच्या ताळव्याचेर बरयलां. म्हज्या हाताच्या ताळव्याचेर बरयलां आनी तुजे वण्टी सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार आसात. ह्या देखून तुजें नांव युट्यूबाचेर तो वाचूना म्हूण तूं कंद करनाका, बेजार पावनाका. तुजें नांव ताणें आपल्या थळाताचेर खांतयलां. तुजें नांव ताका कळीत आसा. तुजें नांव ताका कळीत आसा. तुजें नांव सेर्फीन ताका कळीत आसा. तुजें नांव ज्योत्स्ना ताका कळीत आसा. तुजें नांव अमेंडा ताका कळीत आसा. हांवें वाचिनातल्यार, हांवें पळयनातल्यार तो सोमी सगळें पळयता. तो न्हीद कर दिवसो दिवं हर एकल्याक समान मोग करता मोगाचें नांव. समान मोग करता. हर एकल्याचीं नांवां ताका कळीत आसात. सांगाता म्हणून हें उतर 3 फावटी क्लेम करतना आमची हर एकल्याचीं नांवां उडास करया. आमची हर एकल्याचीं नांवां ताच्या थळाताचेर कथयला. जावंक पुरो ह्या घडये तूं वाशेताय, म्हज्या घोवा पासत मागजे, म्हज्या भुरग्या पासत मागजे. म्हजी भयण प्रेग्नेंट आसा, तेज्या प्रेग्नन्सीन कॉम्प्लिकेशन्स आसा म्हळ्यार डॉक्टरान. जावंक पुरो तुजो भाव कामाच्या समस्येन कश्टन आसा. तुजो पूत वायट संगतपणांत आसा. आज तांचें नांव जेजूच्या तळहाताचेर कांतयलां. ताच्या लिस्टींत तुज्या कुटुंबाच्या हर एकल्याचें नांव आसा. कित्याक तूं जेजूचें. त्या देखून आमचे दोनी हात वयर उबारया. हर एकल्याच्यो गरजो समर्पण दिवन सांगाता म्हणून हें उतर 3 फावटी क्लेम करया. साम 32:8 हांव तुका शिकोवन दितलो, तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका दाखयतलो. म्हजे दोळे तुजेर दवरून तुका बोध दितलो. साम 32:8 तुका शिकोवन दितलो, धरूंक जाय ती वाट दाखयतलो. म्हजे दोळे तुजेर दवरून तुका बोध दितलो. साम 32:8 हांव तुका शिकोवन दितलो, धरूंक जाय ती वाट दाखयतलो. म्हजे दोळे तुजेर दवरून तुका बोध दितलो. रामान मरिये कृपेन भरले सुमजे सुवें आसा स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. भाग्यवान मरे देवाची माय भगवान पप्या देवरे गती देवाची विनंती मायन तू कृपया रत्नाच्या खातीर मनात तुकारा चुडारा. मनाच्या कळे आमी. दोनी हात आमचे वयर उबारया. आमकां नांवान उलो मारता तो देव. आमचें नांव आमच्या आवयन, बापयन, भावान, भयणीन, शेजाऱ्यांनी आमच्या याजकान आपल्या तोंडार उसाच्या पयले जण आसलो तो देव. आमचें नांव आपल्या थळाताचेर बरोवन हर एका घडये ते वाचो तो सुमी आमच्या मध्ये आसा. मोगाचें नांव ताच्या मोगांत आमी एकवटून रावया, शिपकोन रावया, एकामेका हांसो मोग वांटया.
पासो मोग वांट्या देवाचे उतर म्हणता, देवाचे उतर म्हणता एकामेका मोगासो उमो पवित्र उमो आम्ही दिवंक आज विशेष सरान एकामेकाक मोगान पळवया, एकामेकाक बक्षिया, एकामेकाक सुधारसुया. हे जावन आसा क्रिस्ताच्या पाटलावदाराची एक गुण, क्रिस्ताच्या पाटलावदाराची ती एक गुर्त तो जावन आसा. मगाच्यान सांगाता म्हणून स्तुती करतना त्या सुम्याची सुभाम आशीर्वादा, ताची बेसावा, ताची कृपा, ताची सकत याकडे हर एक नाचे वळून येऊन दे. हालेलुया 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 रिया शिराला बरा दे बरा शिराला बरा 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 दे बरा दे बरा दे बरा दे बरा. हालेलुया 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 हालेलुया. सम्या या लेने कितले जण असतात, 100 जण असतात, 200 जण असतात, 300 जण असतात, तुका कळीत असं सम्या जेजू या हर एकल्यान तू पळवून असाय, ते दिंबेर पळवून मागता असताना तू पळवून असाय, तांचे रडणे, तांचे रुदान तुवें पळयलें, तांच्या दोळ्यान तावन देवचे एक टेंबो दुखां समेत सम्या जेजू तुवें तुज्या सिसलेन भरून दवरले, तांच्या माथ्यार तावन पडचे ते जडचे केसी सम्या जेजू तुवें मेजले सम्या जेजू तांच्या जिवितांत खंयचे आकांत कितल्या वेळार तावन आसा तू जाणटाय. तुझ्या हातान समर्पिता तांचे जरियेतल्याचे जिवीत स्पर्श कर, तुझ्या मघान वर तुझे खाकूळ तांचे दाखय, तांच्या जिवितातले हर एक कोणेपण आज तांच्या कामाचे आशीर्वाद का, फायनान्साचे आशीर्वाद का, आज तांच्या बिझनेसाचे आशीर्वाद का, हाती घेवच्या हर एक कामाचे हर एक वाट्याचे आज जाऊन पुरो ते आज जाऊन पुरो तांचे खंयचे डॉक्युमेंट सबमिट करूंक वयता आसात, आज रिलीजाक अप्लाय करूंक वयता आसात, आज करूंक जाऊन पुरो आज तांच्या ऑफिसराक मेळूंक वयता आसात, आज जाऊन पुरो आज खंयचे तिकेट काडूंक वयता आसात, आज जाऊन पुरो खंयचे इम्पॉर्टंट काम करूंक आसात. जोशुआ 1:9 तुवें बसयला प्रमाणे ताचे सांगता सम्या जेजू तू सांगता असल्यार तू तांच्या सांगता चल्लोय जाल्यार सम्या जेजू सक्सेसफुल जातात. कित्याक Zechariah 15:17 सम्या तू जय दितलो जुजारी तू सलवणी देखनातलो जुजारी तू जावन आसाय. सम्या तुझ्या पवित्र नावान मागता सम्या जेजू तुवें जिते मागला विश्वासान मागला मेळ्ळाच म्हणल्यार विश्वासान तू घर गायता सम्या. आमेन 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 आमेन. उदास दवर ये बहुदयाळी अंकाळी तुझ्या आश्रयात दवरलो, तुझा आधार मागलो, तुझी मध्यस्थी सदलो, कोण कुणी मना सांगितलं म्हणून किती ऐकलं ना, पात्याने धैर्य ठाण घेऊन तुझ्याकडे येतात, पातकी आणि खंतीष्ट तुझे मुखार मुनिसल्ल्या देवपुताचे माये आणि हांव मागता ते म्हाका आमेन आमेन आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमे तुझे सुवें आसा, स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. मगाच्यान देवाचे उत्तर खंय मेळटा थंय आमी धांवून वचूंक जाय खंय आसूं दी थंय तावन देवाचे उतर थंय तावन जीव वाळटा. कितले आमी त्या उतरात थंय वेता तितले आमी जिवाळ जाता. आज ब्रेसराचो दीस, कोण कुवेट आसात, कुवेट आज होली फॅमिली को कॅथेड्रल सिटी थंयसर मागण्याचो मत आसा. कुवेट आसले एकामेकाक सांगा, सालमियातान वेशी आसल्यांक तुमकां बसाचे अरेंजमेंट आसा, कॉन्टॅक्ट करा थंयसर आनी वसा मागण्याक वसा. थंयसर देवाचे उतर वळटा वसा. कोण बॉम्बे आसात, आज ब्रदर प्रकाशाचे मागणे आसा वसा. आनी खंय तुमी आसात ते मागण्याचो मत आसा वसा. देवाच्या उतरांत बळादीक जाया, देवाच्या उतरांत देवाच्या सक्तीन भरा. देव तुमकां हर एकल्यांक आयचो दीस आशीर्वादांनी कृपेन आनी बेसावांनी बरो दी. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. गॉड ब्लेस.